Like, subscribe, and get notified. जे अंदूचे वर्सा काजू ही कमी साधारण आता 50% वयर जावची ना म्हणून आम्ही सरकाराक काजू दुष्काळ जाहीर करचो अशी आमची ह्या मेळाव्यात मागणी आसतली। दुसरो दर फरक जो आसा आम्ही मागलो 175 रुपये सेंद्रीय जो आसा ऑर्गेनिक आसा पण सद्याक 150 आसा तो 20% सुद्दां हो दर फरक आमच्या काजू शेतकऱ्यांक मेळना। तो संपूर्ण जो दर फरक गेल्ले वर्सा आनी अंदू वर्साचो हो शेतकऱ्यांक मेळचो ही आमची मागणी आसतली। कारण जे ट्रेस नेटाचेर हो ऑर्गेनिक शेतकऱ्यांचो ऑथेंटीक रिपोर्ट आसा ऑथेंटीक सर्टिफिकेट आसा ती घेवन सुद्दां येरादारांचे कांय टॅक्निकल पॉयंट आसा तो सरकारान मानून घेवचो। आनी आमची फुडली बी मागणी आसा की काजू पर हेक्टर 15,000 हे ऑर्गेनिक आणि जर ऑर्गेनिक नसत तर 10,000 हे येणाऱ्या फुडले 3 वर्सां खातीर काजू शेतकऱ्यां खातीर मागणी दिवची ही आमची मागणी आसा। Watch on Herald TV.